जवळ जवळ 35 कोटीची प्रोविजन्स केल्ली आसा, जी फाटली प्रोविजन आशिल्ली 17-18 प्रोविजनां ती आमी सगळी केल्या. आमच्या ह्या वर्साचें टार्गेट आसा तें 40 कोटीचे उंच प्रॉफीट करपाचें हें आमचें टार्गेट आसा. 31 डिसेंबर 19 जवळ जवळ 30 कोटीचे आनी आयचो जर अंदाज घेतलो जाल्यार आनी एक 6-7 कोटी आमी प्रॉफीट केलां. आतां उरले ते 1.5 म्हयने भितर आमकां 40 कोटी क्रॉस करपा जाय हो आमचो टार्गेट आसा. ते एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटीन काम सारकें केल्लो ना आनी ताका लागून हे सगळे प्रॉब्लेम बँके जाले त्या दिवार. म्हळ्यार जे कायद्या प्रमाणे कितें करपाचें तांकां करपा लायलें तितलेंच करपाचें, तेज्यानी वयर करपाचें न्ही. आनी ती जी डिसिशन तेणें घेतिल्ली जी कायद्या बसना आसली ती सगळी डिसिशन आज जनरल बॉडीन रिवर्स केली. एडमिनिस्ट्रेटीव कमिटीन घेतिल्ली डिसिजन हय मेजर खंयचे डिसिजन आसले खूब अशें आसात. तातूंत रिक्रुटमेंट स्टाफ आसा, प्रमोशन्स आसात, ती सगळी तांकां काय पावर नाशिल्लो. 31 मार्च 2012 जे बरोवर्स आमचे कडेन डावटफूल कॅटेगरीच्या अंडर जे कॅटेगरायज जाता त्या बरोवर्सांक ही स्कीम एलिजिबल जाता. प्लस जे बरोवर्स ज्याचो अकाउंट 31 मार्च 2012 सबस्टँडर्ड कॅटेगरीन आसा आनी तो मागीर सबसिक्वेंटली डावटफूल जाता अशे बीन जे बरोवर्स आसात तांकां बीन ही स्कीम एलिजिबल आसा. स्कीम RBI आणि नाबार्डाची जी गायडलायन्स आसा म्हणजे 2002 जी RBI आणि नाबार्डान मॉडल गायडलायन्स म्हणून इश्यू केलेली त्या बेजिसाचेरूच ती स्कीम तयार केल्या आणि ती स्कीम आयज जनरल बॉडी कडेन हें केल्या उपरांत जनरल बॉडीन तिका मान्यता दिल्या. आतां ती RCSक गेल्या उपरांत RCSा कडल्यान एप्रुवल मेळ्ळ्या उपरांत मागीर ती इम्प्लिमेंट जातली. टोटल त्या स्किमीच्या अंडर म्हणजे जे बँकेन वर्कआउट केलां त्या हितूनसून पळोवंक वयशीत जाल्यार बँक एक्चुअली 50 कोटी रुपया टार्गेट करता रिकवरी करपाची आनी त्या हेजेर बँकेक जवळ जवळ 10 कोटी रुपया सुमार सोडचे पडटा. PMC बँक गडगडल्या उपरांत गोंय राज्य सहकारी बँकेत दवरिल्ले सुमार 90 कोटी रुपया लोकांनी भयानूच काडले. बँक बरी चल्ल्या, लोकांनी बेठे भिवचे न्ही म्हूण चेअरमॅनाचो उलो. फाटीं PMCची बँक प्रॉब्लेम जालें तेच बरोबर आमकांय प्रॉब्लेम जालो. आमची डेपॉझीट विड्रॉ जालें, जवळ जवळ 90 कोटी आमचे विड्रॉ जाले. ही बँक आज बरी पोजिशनाची आसा. खंयच्याच पब्लिकान आपल्याची डेपॉझिट्सांक लागून भिवपाची गरज ना. आमी फुली तांची कॅर घेतले. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी वांगडा व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.